एका वडतांत सबार परमळीक मोगरे कळे असतात. खंयच्या कळ्याचो परमळ कितलो म्हणून वर्णूंक असाध्य. तरी संगीत म्हणल्यार वडतांत येदोळूच असल्या सबार मोगऱ्यांचो परमळ वाळोवन यशस्वी जाल्लें कार्य जावन आसा दोरेमिफा. आनी आज आनी एक श्रेष्ठ अंकड्यान अनेक विशेष सैऱ्या संगी हांव तुमचो मोगासो जोडणोर ना ह्या व्यक्तीची जळक फळक आनी वळख तुमच्या मुखार दवरूंक आशयतां. बावली बावली आमच्या वाड्यांतली एक चली अशें सुबीत सुबीत पदां ह्या कोंकणी समाजीक ह्या मानेस्तान अर्पिल्यान. एक सादो आनी बळो कलाकार. लाखांनी आसच्या आवाज करच्या पावल्या मदली तो एक मोलादीक पावली जावन आसा. तांचो ताळो गणगणीत. पद तांणी गायलें तर सबारांच्या काळजांत उरता तें शबीत. हिंवाळ्या काळाच्या झुमझुम वाळच्या थंड वाऱ्या सांगणी संगीताचें आयकतना जाता तो अनुभव. ते केन्नाच प्रचार अशें नात, पूण विसलेल्या मोतयां पैकी ते एक मोलादीक मोती जावन आसात. तांच्या वदनार केन्नाय हांसो झळकतात. तांणी रचलीं पदां जर तर सिडी रुपी मोकळीक जाली तर कोंकणींत एक क्रांतीच जाती कोण ना. बऱ्यांतली बरी उतरांनी तांणी विणलेली तांची आपुरबायेची पदां आसात. ती एक बरे गवपी पदां घडणार नट बरे निर्देशक सबार देण्यांनी भरलेले पुंजो ते जावन आसात. तर हे कोण गळाय विण्याव सांगता मुजास गांवांत वस्ती करचे बोंदेलचे तीक मानेस्त रोनाल्ड क्लिफर्ड डिसोजा उर्फ रॉनी बोंदेल तुमकां ह्या दोरेमिफा कार्याक मोगासो मानासो स्वागत. जीव तुकाय स्वागत. दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या सर वीक्षकांक रॉनी बोंदेलाचे नमस्कार. मानेस्त रॉनी बोंदेल एक आपुरबायाचे संगीतकार. प्रशस्ते फाटल्यान ते वचोंक नात या कोणी तांची सेवा मानून तांकां प्रशस्ती दिवंक ना. तरी संगीतांत तांची ओड उणी जावंक ना. थोड्या तरी संघ संस्थांनी तांकां मान केला. बोंदेल फिरगजेन संगीत वावरा खातीर तांकां फुलां फळां दिवन गौरव पटयला. डॉन बॉस्को हॉलांत एका संगीत सांजे वेळी शालो पांघरून मान केला. मुंबयच्या सेंट मेरीज हॉलांत सरलेल्या संगीत कार्यावेळी फुलां फळां शालोप अर्पून तांकां गौरव अर्पिला. तांणी येदोळ लगभग 400 वयर पदां रचल्यान आनी ताका ताळे बसयल्यात. एक पदाची कवळी सांगातच एक भक्ती गितांची कवळी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणली उक्ताडाक तांणी हाडल्या. असल्या सबार देण्यांनी भरलेले एक आपुरबायाचे फांकिवंत गवपी आनी एक बरोवपी आज आमच्या ह्या आपुरबायाच्या दोरेमिफा कार्याक आमच्या सांगात आसात. परत मानेस रॉनी बोंदेल तुमकां ह्या कार्याक मोगासो स्वागत. मानेस्त रॉनी बोंदेल तुमी बोंदेलचे हांवूय बोंदेलचो. संवाद आमी सुरू करया गे. हा सुरू करूया. तयार आसात? ओ बारी तरणाटे दिसता सुबीत दिसता. तू काय म्हणू ना. वय गे जाव. तुमी बावली ख्यातेचे रॉनी बोंदेल नांवान नांवाडल्यात. तर तुमी लिखलेलें पयलें पद खंयचें? पयलें पदूच बावली. पयलें पदूच बावली न्ही. वय वय. खंयच्या प्रायार तुमी तें रचलें? साधारण 18 वर्सांची प्राय. 18 वर्सांचेर न्ही गे. वय. जाल्यार मिशो आनी फुट्टाल्यो इल्लें काडांनी येतालें आसता न्ही गे त्या प्रायार. वय. तें पद तुमी कोणा चिंतून रचल्लें? कोणाची चिंतून न्ही जाल्यार म्हणजे काही काजार जावना. 18 वर्सांचेर खंय काजार जावचें. प्राय 21 जायचें. तशें म्हणटा हांवें कोणाक चिंतचें वय की न्ही. तेणें येताना काही म्हणी चिंतून बरयल्लें घेवन हांवें तशें विचारलें सवाल. तें साध्य आसा. आसा पूण न्ही? तरी आं. ते एक मॅटर मेळ्ळें बावलीचें हं. ताचेर हांवें एक पद केलें. न्ही गे. हय आनी तुमी रचलेलें तें पयलें पद बावली सुपर हिट. हय. फस्ट बॉलाक तो 4 6 मारलो न्ही गे. वय वय. आं? वय. आनी त्या वेळार डॉन बॉस्को सलानपुरा मुस्त जण गावपी तेंच पद गायताले हय आनी इतले लोकां मुखार जाल्ले. हय. तर हें बरोवंक तुमकां प्रेरण कशें आयलें? तेंच तुका म्हणलें न्ही एक पद घडयां अशें एक मन येता. कित्याक म्हळ्यार आमी आयकता रेडिओन आयकता टीव्हीन पळयता. वय. त्या टीव्ही सेट नासली तरी रेडिओ आसलो वय. तातूंत पदां बरें येताना पळया हांव हे ट्राय करता म्हण अशें स्टार्ट केल्लें एक फस्ट पदूच म्हज्या नशिबान तें हिट जावन गेलें. न्ही गे. हय हय. बारीक संतोशाची गजाल ती. खंडीत. कित्याक म्हळ्यार तें ल्हान प्रायार पयलें पद हिट जावनशें
आणि लोक मुखार जाऊनचे ते एक निजायक एक तुमकां देवान तुमचेर वतले बेसांव म्हणून चिंता ते लाको मी एक न्ही गे सारकें सारकें पूण तुमी त्या पयल्या पदान तुमकां मस्त पब्लिसिटी मेळ्ळी आनी नांव वाडलें तुमकां वय वय हें तुमी कशें स्विकार केलें म्हणजे ते हिट जाल्ल्यान म्हाका जायती ऑफरां आयली हं, नाटकांक हं, नायट्सांक हं. हांवें हर एका ऑफरा स्विकार केली तातूंत पात्र घेतलो न्ही गे तशें इम्प्रूव जालें मस्त हं. मस्त म्हाका पदां घडोवंक एक उत्तेजन मेळ्ळें अवकाशय मेळ्ळो अवकाशय मेळ्ळो हां तशें कंटिन्युअसली हांवें पदां घडलीं खंयच्या सुरवेल्या खंयच्या नाटकांक तुमी ती पदां घडली म्हणून तुमकां उडास आसा की म्हाका तसो सड्ड उडास करूंक जायना पूण एक फ्रांसीस फर्नांडीस काशिया हं, हाची गतकी समाज म्हणलो नाटक जाल्लो हं, सेंट मेरी सोरान बॉम्बे हं, ताका म्हाका आपोवणें येयलें हांव गेल्लो हं, बॉम्बे गेल्लो हं. ताका हांवें पदां घडयलीं तेन्ना तुका स्टेज सॉंग्स नाटकान सॉंग्स नातलीं नाका स्टेज सॉंग्स हं. तेय म्हाका बरो हें मेळ्ळो स्टेज सॉंग्स म्हळ्यार कशीं ती नाटक अलग ती जाल्ली न्ही हं. उक्ती पदां म्हळ्यार नाटकाच्या मोदें पदां मोद्या घालचीं. पळय हां तशें तशें हय. हां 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 म्हळ्यार नाटक जातना जातना थंयसर फाटल्यान ना तें न्ही बॅकग्रावंड न्ही बॅकग्रावंड न्ही बॅकग्रावंड तुका हाचे नाटकांत पडची न्ही नाटकाच्या सिनीक पडची हां ही उक्ती पदां उक्ती पदां नाटकाचे नाटक चलता आसतना नाटक ताच्या मोदें एक पद मोदे घालचें. का हां सीन्स चिंते 4 सीन्स जाल्या उपरांत 6 सीन्स जाल्या उपरांत हं, तशें एक पदां घालता आमी हं, हं, हं. तशें ती सिंगींग तें तशें केल्लें आजकाल आमी एक 3 पदां जाल्ल्यान ती एक आमी केलें जोक्स आनी आसा करता वय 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 तशें पयलें ती पदां आसलीं वय न्ही गे वय हो ते नाटकाचे बदलावण आतां संगीतांत आयल्या आतां संगीत येना येयली भोव बरी बदलावण वय हांव बोंदेल फिरकेजेक येवन 18 वर्सां जालीं वय हांव पळयल्या दिसताना अजून म्हणसर हं. तुमी तशेच आसात एकदम तरणाटे दिसतात वय. कितली प्रायज जाली तुमकां आतां आतां 69 चलतात 69 न्ही गे एक वर्स जाल्यार 70 मागीर हांव काय विचारना तुमच्या मागीर लागीं. सरत जायना तुमकां पळयतना एवरग्रीन अमृत आसात कित्याक बरें तुमी तुमची बॉडी मेंटेन केल्या ती तशें बारी संतोश म्हाका तुमकां पळयत आसतना तातूंत एक कारण आहा. हां कशें म्हळ्यार हं, जो कोण चड बॉडीचेर प्रेशर घालता हं. ती बॉडी सडता म्हणटा सडने का म्हणजे उतारा वय. पडसे सडता हं, पिवणें हं, चड खाण हं, एन्जॉयमेंट हं, हें लिमिटेर आसल्यार हं. तुजी बॉडी पाड जायना ಎಂತ ದೂರ म्हणजे ಹೇಗೆ तुम्ही इल्ले फिल्म एक्ट्रेस तांकां पुरा एक्टरांक पुरा इल्ले फॉलो करतात येवन दिसता म्हाका तशें काय ना नागी तशें काय ना ती पयशे जोडटात आनी जिवाक उणें खातात उणें घेतात आमी इल्ले घट्ट खाता म्हणजे बरी नाही तू करू जमते नाही हांवें तुका तिके जालें न्ही पूण लिमीट लिमिटार खायचे न्ही गे नाही आमी हेरिडिटी आमी तशें आसा हय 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 तुमकां नाटकांत मस्त अवकाश मेळ्ळो म्हणाल्यार तुमी हय ताजे उपरांत तुमकां खंयच्यात अवकाश मेळ्ळो ताचे उपरांत म्हाका एका फिल्मांत अवकाश मेळ्ळो वय गे हय हां कोंकणी पिंतूर खंयचें तें तिसरी चीट हां भोव नवाडतीक जाल्लें तें न्ही गे हय हां ते काणी विल्फेर बिंबसाची हं, पदां म्हाका मेळ्ळलीं करूंक हं. कितलीं पदां आसलीं त्या तातूंत 6 पदां आसलीं हां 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 आनी तें प्रोड्यूस केल्लें पिटर गोन्साल्विसान खंयचें तें गांवांत मंगळूरचें हांगाचे आमचे मार्नमी कट्टा हां. तें घर तेंचें हां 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 पिटर्स फोटो सेंटर तेंचें हें आसा फोटो स्टुडियो वय मिलार हां आतां हें आसा हय हय वय सॅमसंगांनी चलयता हां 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 ओके ताचो डॅडी हां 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 ताणें प्रोड्यूस केल्लें तातूंत एक खंयची एक 2 पदांची 4 लायन गावन आमच्या विक्षकांक सांगशात सांगया एक बैला सॉंग आसा सांगता राखून राखून आमचे पांय ओळ्ळे जायते काजार जाले तरणाटे आमी बरेच वाडलेले लग्नाक तयार आशे सोबीत सोबीत आसात चेडवां साबार खंयचेंय तें भेटलें ना आजून पासून आमी आसांव आमकां कोणाकी दया ना
नाही पोवा पुरबायचे पोवा तुमचे मोगाच्या वीक्षकांनो बाऊली पदाच्या नावान वादाळ उठेल्लो मानेस्त रॉनी बंदेला तावन हे पयलें पद आतां आमी आयकुया. बावली ती एक बावली मुझ्या मोगाच्या जाळान संपली दारार उबी रावून ती म्हाका सोदताली हातांत घेवन फुलां दाली बावली एक बावली मुझ्या मोगाच्या झाडान संपडली दारार उबी रावून ती म्हाका सोयताली हातांत घेवन फुलां दाली बावली एक बावली मुझ्या मोगाच्या झाडान संपडली दारार उबी रावून ती म्हाका सोयताली हातांत घेवन फुलां दाली ती वाऱ्यार उबयता उगरे तिचे गाल ते हांसून फुलयता सोबाय तिची पळोवन म्हजें काळीज मारता म्हाका सगळी पिशार घालता कोंगरे तिचे केस ती वाऱ्यार उबयता उगरे तिचे गाल ते हांसून फुलयता सोबाय तिची पळोवन म्हजें काळीज मारता म्हाका सगळी पिशार घालता बावली एक बावली मुझ्या मोगाच्या झाडान संपडली दारार उबी रावून ती म्हाका सोयताली हातांत घेवन फुलां दाली मुझ्या मोगाचे वाऱ्यार दलचे कमल ये सरोवरांतले रुपणे ते मोगाचे मुझ्या काळजान धरले मुजो ससणा संगात धरचे सुबे सुंदर फूल ते मुझ्या मोगाचे वाऱ्यार दलचे कमल ये सरोवरांतले रुपणे ते मोगाचे मुझ्या काळजान धरले मुजो ससणा संगात धरचे बावली एक बावली मुझ्या मोगाच्या झाडान संपडली दारार उबी रावून ती म्हाका सोयताली हातांत घेवन फुलां दाली बावली एक बावली मुझ्या मोगाच्या झाडान संपडली दारार उबी रावून ती म्हाका सोयताली हातांत घेवन फुलां दाली. देव बरें करूं मनीस रॉनी बंदेल तुमचें पयलें पद आयकून आमकां दोदोसकाय भोगली. रोन्या तिसरी चीट फिल्माचो हय तुमचो अनुभव कसो आसलो? म्हाका सुरू
ताच्या फिल्माच्या विशयान म्हाका चडीत अनुभव नातुरलो एक्चुअली मी जावन हं. त्या दाडा म्हाका येत बावली पदा वरवीं हं. हेनरी टी डिसोजाची वळख जाल्ली हं. म्हणजे ताका तें पद बरें रुसलें आनी ताका ताणें तेच्या फ्रेंडा कडेन सांगून धाडलें म्हाका हं. म्हाका येवन मेळोंक हं. तशें हांव हेनरी टी डिसोजा कडेन थंय गेल्लो त्या घरा गेल्लो हं. त्या दाडा तो आनी एका पिक्चराक म्हळ्यार श्री गब्बूसो देवदिता म्हणलो एक नाटक आसलो हं. तो पिक्चर करचेर आशिल्ले ते म्हणजे एक गोवन प्रोड्युसर ताका मेळिल्लो तशें पिक्चर करचेर आसलो त्या पिक्चराक पदां हेनरी टी डिसोजा कंपोज करून हाडलो हं. आनी त्याच टायमार पिटर रबान हं. तशें पिक्चराचे पिटर रबान ताणें हेनरी कॉन्टॅक्ट केलें हं. ताच्या ही पिक्चराक पदां करूं हं. तेडा हेनरी टी डिसोजा म्हणालो कितें जालें तें कितें चिंतलें म्हळ्यार दोन रुपया दवरल्यार कामां पाड जातात वय त्या खातीर देवदिता पिक्चराक ताणें पदां करता आसतना हांव काय करचें सामान हें म्हणल्या खातीर ताणें म्हाका कॉन्टॅक्ट केलें हं. तशें हांव ताचे कडच्यान गेलो हं. गेलो म्हाका आपयलें ताणें अशें तूं कर म्हणून हं. तेजे म्हणटा हांवें तिकेत गेल्लो हं. कितें म्हळ्यार पिक्चरा पदां दिवचें म्हळ्यार तितली सुलाबाची गजाल न्ही नाटकाक दिल्ल्या भशेन न्ही तें वय खंडीत हं. तशें कांय सोडून जाल्यार कांय उपास जातात कोणा लपडे जातात कोणा चिंता न्हू हं. हांवें तिके गेलो ताका म्हळ्यार एंट्री म्हणालो कितें म्हळ्यार तूं काय लपडे म्हळ्यार खालें लपडे म्हळ्यार त्या टायमार एक संगत घडयली हं. हांव तेडा म्हाका आय टी आय करचो संदर्भ तो हं. तेडा जंगली पिक्चर पडवल्लें हं. सेंट्रलाक तातूंत हिंदी फिल्म हिंदी फिल्म तातूंत या सुकू सुकू म्हणलें एक पद हं. करूं मी क्या सुकू सुकू ते एक्चुअली तें पद हॉलिवुडाचें अमेरिकाचें हं. तें शंकरी जयकिशनान तातूंत म्युजीक शंकरी जयकिशनाचें शंकरी जयकिशनान त्या म्युजिकान काम सोडलें हं. शमी कबरीची एक्टींग हं. त्या फिल्मांत वय बरें जाल्लें ठीक जालें न्ही हं. पूण तें पद तांचें जाल्ल्यान हं. तांणी शंकरी जयकिशनाचेर क्लेम केलें वय की त्या टायमार 50,000 रुपया ताका फायन जालो ते पेपर वाचला म्हळ्यार त्या वेळार 50,000 आतां म्हळ्यार 5 करोड म्हणून येत 5 करोड न्ही आतांचे आतां वय हं. खंडीत म्हळ्यार खंयच्या इसवेन ते आमी भुरगें आसतना हां आनी म्हणलें हांव आयटीएन आसतना वय हं. म्हळ्यार माव 18 वर्सां पळय बावली पद घडल्या टायमार कितें वय जालें हं. त्या टायमाचेर तर अशें घडयल्लें हं. इंट्रेबान पिक्चरा पदां कर म्हणटा कांय इल्लेशें टॅल इज एज अ टीव्ही न्हू आनी कोणाचे काडच्यात कोण ना म्हणून तशें कांय म्हाका बिरात दिसली हां हांवें खंयचे तुमचे साहेब तितले पयशे खंय नाटचे त्या दाडा दिगनातले न्ही म्हणजे न्ही आतां जाल्यार रोड ना ती आतां खंयचे तितले तशें ते गेलो हं. काय इंडिया भोंवडालो तूं कांय भियेनाका हं. हांव आसा हं. तूं पदां कर हं. तशेंच पिक्चराक हांवें हं. पदां घडलीं कांय प्रॉब्लेम जावना न्ही गे सक्सेस जालें हं. तुमी त्या फिल्मा वेळार थंयसर आसल्यात न्ही गे हय हय त्या दाडा ते कॅमेरा वर्क आनी कशें आसतालें कॅमेरा वर्काच्या विशयी म्हाका कांय तितली नॉलेज ना म्हाका गुर्तू ना हं. पूण आमचे पीटर रबान हं. त्या टायमार मेंगलोर फस्ट मुवी कॅमेरा हाडलो हं. फस्ट टायम ताणें हाडलो तो त्या दाडा न्ही त्या टायमार हाडलो हां पूण ताणें तो कांय पिक्चर शूट केल्लें न्ही हां त्या पिक्चराक तुका बँगलोर तावन जाण आहले ते तांणी शूट केल्लें हं. पूण तो डॉक्युमेंटरी काडना हं. हाची मनजातींची सुकण्यांची तेलंबरा डॉक्युमेंटरी काडना इग्रेजांक इस्कालांक पुरा व्हरून हं. तीन दाखयतालो वय गे हय हय हां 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 ते ल्हान स्क्रीन आहली ती एक कला तांकां आसली न्ही गे? हय तो फोटोग्राफर न्ही तो वय ते जावन ताका बरी त्या विशयी नॉलेज आहली ताणें मस्त तेलंबरा कामां केल्यात न्ही गे हय हय रोड्याब हं. रेड मुवमेंट्स आमचो सवालांचो सालाद आसा तो करो सोयबा हे म्हाका बेश्टाली ना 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 तुका सालाद आसा म्हणटा काही म्हणे खावंक दिता म्हणून हांगा खावंक ना तुमी खावचे म्हणे न्ही आमचे म्हणे देखून तुमकां एक सवालांचो सालाद आसा आं तयार आसात की तुमी जायत म्हणजे एक सवालाक एक जाप लांबू लोंग ना जायत जायत ओके जायत फिल्माक आनी कोवळेक संगीत रचूंक व्यत्यास कितें फिल्माक आनी कवळेक हं. फिल्म एक चौकट म्हण येत हं. तातूंत चलता हं. आतां एक सीन आसा हं. त्या प्रकारांत आमी एक कंपोज करचें पडटा वय. त्या सिना खातीरच हं. आनी तूं उक्तें कशें रशेद कशें रस बिंदास बिंदास तुमी रचयल्ल्या पोदा पैकी चड समाधान दिल्लें शेत खंयचें संगीताचें शेत या फिल्मी शेत संगीताचें शेत वय गे हय मोगाचें काण शीत आनी नुस्तें
शीत आनी नुस्तें आनी कितें नुस्तें म्हळ्यार खंयचें खंयचेंय जाता देखून आज इतलें स्लिम आनी फिट आसा आं, न्ही गे वय, वय. चड कांय ना दिल्लें खातात लेका अशें हां. लिमिटेड संगीतांत आपडिनातलो विशय खंय सोय ना सगळो पडला पुरा पडला पुरा पडला बोकडे बरी पुरो फालो केला पुरा पालो गेला जिणेंत मोगाची व्यक्ती मोगाची व्यक्ती वय पथेण हां ताचे पयलें आवया म्हण आसा मागीर पण हे मोगाची पत्ती म्हणून गेल्ले की दाडाय उरूप पळय ओके कोणीय तुमची पदां सीडी रुपार भायर हाडूंक प्रयत्न केल्यार तुमी ती दिवंक तयार आसात गी तयार आसा खंडीत जावन खंडीत कांय मेळा म्हणून आसा गी हे दोड मस्त 1.5 मेळूना म्हाका आनी काल एक्सपेक्ट करचें हांवें ओके दिल्यार काण येता बऱ्या मनान न्ही गे बरें म्हणा खंडीत देव बरें करूं तुमी तुमचे संगीत सोडून हेरांची पदां आयकतात गी ऐकात तर तुमी एक खरे कोंकणी मोगी खंडीत संगीतांत तुमकां कितें मेळ्ळां संतोष हां मागीर दुसरें घालें मेळना समाधान मेळोना गे समाधान मेळना दुडू डबल संतलोतलो गेला ओके नाटकान तुमकां खंयच्यात आसक्त नटन कॉमेडी कॉमेडी करताले हय हय कॉमेडी बरीत आसात तुमी नासों तुमचें आदुरें सोपान कितें अधुरें ना सोपान खंयचें ना सडा जावन सगळें फुलफील जालां फुलफील जाला जालां आनी काल इतर नाटकांचे मात बाकी उरला तें मात्र कश्टाचें जावं दी, तें जावं- जावचें न्ही जावचें तें न्ही. जावचें न्ही तें काल दीस गेले बरी तर नाटक दिसतातूच जावचें ना म्हणटात तुमी देवानंदा बरीत किदाळे दीस गेले बरी तर नाटक तुमी तें वय जावं दी हय, म्हज्या 10 सवालांक तुमी बरी जबाब दिल्या वय गे दिला गे दिल्या खंडीत दिल्या गे म्हणजे घाले तुम्ही दिल्या जायत तर आमच्या दैजी वर्ल्ड टीव्हीच्या नवी आणि सगळ्याच आमचे एक दोरेमीपा टीम आसा तुम्ही काल पळयला न्ही वय अपूर्बाची टीम हय, तांच्या नवी आणि रेड मुवमेंट सांच्या नवी ही मोगाची काणीक दिता हय. दायकर तुम्ही स्वीकार करीचे काले जड ना सड्ड ते देव बरें करूं एका चेडवा विशीं मोगाचें वर्णन केल्लें पद आसा सुंदरी उतरां आनी ताळो आसा रॉनी बोंदेल हांची हे आतां आमी आयकुया सुंदरी मुझा सुंदरी ये तू गोपांत मुझा ये दो सुंदरी ये तू गोपांत मुझा ये गो सुंदरी मुझा सुंदरी ये तू गोपांत मुझा ये गो मुझा चिन्नांत साय मुझा स्वप्नांत येताय निजा जीवना संगा जिंके गो ये तू गोपांत मुझा ये गो ये तू गोपांत मुझा ये गो हो सुंदरी मुझा सुंदरी ये तू गोपांत मुझा ये गो ये तू गोपांत मुझा ये गो चंद्रासारखे तुझे रूपुणे
बोंती पंखोना सांदणे चंद्रासारखे तुझे रूपुणे बोंती पंखोना सांदणे काळजान मोजा बोरेच कसले दुसरे मेळचे नाताच्या की उसले मुझ्या चिन्नांत साय मुझ्या स्वप्नांत येताय निजा जीवन सांगा जिंके गो येतू येतू गोपांत मुझ्या ये गो येतू येतू गोपांत मुझ्या ये गो लग्न बेसन जागो मुझे राखून तकला हाओ अशे लग्न बेसन जागो मुझे राखून तकला हाओ अशे हाळू करया तुझे मुझे जसे एक सूर कोणाचे ओझे मुझ्या चिन्नांत साय मुझ्या स्वप्नांत येताय निजा जीवन सांगा जिंके गो येतू येतू गोपांत मुझ्या ये गो येतू येतू गोपांत मुझ्या ये गो हो सुंदरी मुझ्या सुंदरी येतू येतू गोपांत मुझ्या ये गो येतू येतू गोपांत मुझ्या ये गो देव बरें करूं रोनियाब तुमचे सुबेद पोत सुंदरी आमकां सगळ्यांकी खूश करूंक पावले रोनियाब तुमच्या भुरग्यापणाले दीस खंयसर सरले संक्षात घे बोंदेलांत हां हांव जल्मालो बोंदेलीत हं, म्हजो बापूय बोंदेल सोदतो हं. ल्हान व्हड जालो बोंदेलांत मागीर तुमची मम्मी मम्मी उर्वाची हां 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 आनी पप्पा म्हणजे पप्पाचें नांव सेबेस्टियन डिसोजा हं, आनी मांयचें नांव सिसिलिया डिसोजा हं, हं. जावन तुमच्या कुटुंबा विशीं सांगशात गी कुटुंबा विशयांत म्हजी पोतीण हं, ग्रेसी डिसोजा हं. तें पुत्तूरचें हां पुत्तूर वेग सांगेलें पळय पुत्तर मुत्तू पुत्तूर दा मुत्तू हां आतां बोंदेलचें मुत्तू तुमचे मुत्तू म्हणा बोंदेलकाराचे मुत्तू न्ही ना बोंदेलकारांचें न्ही म्हजें मात्र सारकें तुमची पयली कवळी हं. खंयच्या वर्सा ती तुमी उक्ताडाक हाडली 1996 1996 न्ही ताच्या नंतर तुमी येदोळ लगभग कितल्यो संगीताच्यो सांजो सदार केल्यात सांजो जायत्यो जाल्यात हं, हांवें पात्र घेतिल्ल्यो हं, डॉमस्कोलांत हं, मागीर रुजाय हं, आंजेलोरू हं, सेंट मेरीज मजगांव हं. अशें जायत्यो मस्त आमचो पात्र घेतला हांवें पूण म्हजी इंडिविज्युअल जाल्ली डॉमस्कोलांत हं. संगीत मळा म्हणून नांवान जाल्ली संगीत माळ संगीत मळा हां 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 त्या दीस रेस्पॉन्स कशें आसलो लोकांचो पाटेबो कसो आसलो बरो आसलो बरो आसलो न्ही मस्त लोक आसलो पण तुमी लगभग 400 पदां बरयल्यात म्हणून तुमी सांगले हय न्ही गे हय तर इतले तुमचो अनुभव आसून लोकांतान तुमकां पाठिंबो मेळिल्लो की आसा की ना तुका गुत्त आसा हं, आमची कोंकणी समज कशी म्हणली हं, ही तुका गंभीर विशय हं. आनी तो हांसूंक जायना रडूंक जायना वय दुसऱ्या खंयच्याय तूं काड हं, खंयची समर्थ काड तूं जावं हिंदूज हं. एका टायमार कोणी नातले हं. आमची कोंकणी मात आसली हं, डॉमस्कोलांत हर एक आयतारा नाटक जातालो हं, आतां वर्साक एकय नाटक जायना हं, पूण त्याच टायमार तुळू हं. खंय पावलां पळय न्ही गे खंय पावलां पळय एका टायमार तुळू लँग्वेज समीत यूज कर नाटक जायनातले कन्नडान करताले हं. न्ही गे आवय हं. कन्नडान नाटक करताले पूण तुळू लँग्वेज नातली हं. मेन देवदास कापेकाड न्ही गे ताणें तुळयेची बारी सेवा केली हं. आनी आज तुळू फिल्मां कितें आयली आज रास फिल्मां येताय आं आमचे घेयात त्या विशयान तुमकां बेजाराय आसा मस्त आसा न्ही गे कित्याक कोंकणीक सपोर्ट ना हं. आनी जरी तरी कोंकणीक सपोर्ट आसलो जाल्यार आज कोंकणी ह्या पावंड्या पावती ना आसली पूण
तुमकां कोणी खऱ्या मनान हांव तुमकां पाठिंबो दिता म्हणून अशें कोणी आयिल्ले आसात की कोणी ना नान नेंगे तर तुमी गांवांत आसल्यात वयमू होय थोड्या वर्सां परगांवांत वावर करतल्यात होय तर तुमी ह्या कोंकणी खातीर कसली सेवा दिल्या गांवांत आसतनाय कोंकणी खातीर हांवें मस्तूक सेवा दिल्या आमच्या बंदेल जावन त्या टायमार बंदेलांत कोणी नातले कोंकणीक कोंकणींत मुखार आयिल्ले कोणी नातले फस्ट मंगळूरच्या आकाशवाणीर सिंग केल्लो गिरायक हांव शाबासकी तुमकां फस्ट हां ते दळा हय ते दळा म्हणजे SLC जाला मात्र ते दळा मंगळूरच्या आकाशवाणीर हांवें सिंग केल्लें ताचे उपरांत हांवें फिल्मांत तिसरी पिक्चरांत हें केलें सिंग पदां दिल्लीं त्या टायमार हांवें कोंकणी खातीर बंदेलांत जायतें काम केलां थोड्यांचो सहकार म्हाका मेळ्ळा पूण थोड्यांचो परिपूर्ण तरान सहकार म्हाका मेळ्ळो ना मग हांगा गल्फांतल्यान पाटी आयिल्ल्या उपरांत हांवें हांगा म्युजिकल एसोसिएशन बंदेल म्हणून घडयल्लें ताचो डायरेक्टर आसलो कित्याक म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक इन्स्ट्रुमेंट्स कोण इन्स्ट्रुमेंटूच नासले आमच्या बंदेलांत वाजंत्र आतां जाल्यार कीबोर्ड खेळटा ती मिसार कांतारांक तुगेलो कीबोर्ड नासलो काही नासलो इन्स्ट्रुमेंट नासले खाली आमी बोमारचे आसले तशें जाल्ल्यान हे त्या भुरगीं वेळार बोंदेल फ्रिगस तितली दुबळी आसली की दुबळी न्ही हां पूण शिकूनात भुरग्यांक कोणाक इंट्रस्ट ना म्युजिकाचे म्युजिकाचे पळय पाठिंबो जाय पाठिंबो नासतना खंयचीं भुरगीं जाल्यार वयर येनात आतां इस्काल जाता भुरगीं आसात इस्कालची भुरगीं आसात आवय पळय तांकां टायम टू टायम शिक म्हणून प्रेशर घालता जाल्यार मात शिकता आसच्यो ना ते खेळटात वय सारकें हां तशें जाल्ल्यान म्युजिकाक कोणें इंट्रस्ट काण गेला ना तें सामकें तेंत उरलें त्या खातीर हांव मुखार सरन म्युजिकल एसोसिएशन बांदलें म्हणून ग्रूप करून तातूंत हांकां भुरग्यांक फ्री शिकोवचे खातीर आमी प्लॅन केल्लें थोड्यो तेंप चल्लें ताकाय पाठिंबो मागीर तातूंत कोणें कोडी म्हणी उलयल्लें आसा कुडीत हां कुडी जाल्यान तें डिसकंटिन्यू जालें नाही गे हां आज एक व्यक्ती निस्वार्थ रितीन सेवा करूंक येता म्हणटा न्ही थंयसर कुर्ल्या जातीचे आसात म्हणटात तुमी आमचेच जातीचे उरले जातीचे वय उरले जातीचे आड पांच दिवंक वचना न्ही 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 हांवें कुर्ल्या जातीचे कुर्ले जातीचे वय पांयवडचे वय समा करेक्ट नाही गे हां तशेंच पांयवडल्यान आज म्युजिकल एसोसिएशन बंद जालें तर आज तुमचे जसले सबार संगीतकार आसात हय कितलीं तालंत तांच्या लागीं आसात आसात पूण उक्ताडा हाडूंक दुडवाची तांक ना सारकें म्हणटात तांक ना कोणी सपोर्ट करचो तांकां आतां म्हणजे संगीत यश देणें ते एकल्या वरवीं भायर घालचें जालें न्ही वय एक रायटर आसा ताचे तो बरो येता ताका बूक काडयेत स्वंत बूक काडयेत पब्लीश करयेत वय पयशे घालून आनी म्हाका हें मार्केटी घालयेत वय पूण पद तशें न्ही पद हांवें घडलें ताका इन्स्ट्रुमेंट जाय ताका स्टेज जाय ताका पब्लिसिटी जाय वय ताचे शिवाय ताका मस्त वस्तू जाय पडटात मस्त पाठिंबो जाय पडटा वय तो पाठिंबो मेळना जाल्यार एक कलाकार संगीत कलाकार सकयल येता आसता नाही गे आदीं एकलो पदां घडपी तो पदां बरयतालो ताका ताळो बसयतालो आनी ताची बोगणां वसारतालो सगळ्या लागीं समा आनी आज काल तुमी पळया कोणगी एकलो बोलतो पद बरयता ताका एकलो वेगळोच संगीत दिता आनी एकलो वेगळोच गायता गायता हें सारकें गी म्हणून हांव तुमच्या लागीं विचारता बिलकुल समानी तें कितें आसा मानी गांवची गजाल दुसरी वय पूण एक पद कोण बरयता तो त्या पदाची गुंडाय जाणा ताचो अर्थ जाणा ताची बोगणां जाणा आनी तो गायताना तिंत बोगणां घालून तो गायता वय तें पद एक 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 काणये रुपार येता एक सोबायन वयर येता वय काळजाक लागता ताची बोगणां बरयल्या कवीक मात गोत्ता सर काय विकमत करता अशी वय सिंगर तूं अशें ट्यून सिंगर म्हणटा तो सिंगर जाता वय ताका बोगडान तो गुतूना घालें म्हणलें त्या पदां काय घालें म्हणल्यार गुतूना वय तशें जाता आमच्या कोंकणी कितें म्हळ्यार जो कोण पद बरयता तो ट्यून करता आनी तो सिंग करता चडाव जावन तशेंच कोणी कलाकार जावन न्ही कित्याक म्हळ्यार आतां थोड्या बरोवंक मात कळीत आसता हां आतां ताका ट्यून घालूंक एका व्यक्ती कळीत ना जाल्यार ती चूक गी ना
तें ताचे देण्याचेर वचून आसा न्ही गे ते सगळ्यांक तें देणें मेळना वय तें म्हाका देवान दिलां हांव तूं बरयता हांव तूं ट्यून करता वय हांव तूं सिंग करता न्ही गे थोडे करनात वय आमच्या समाजांत आसात हं. कोणगी बरयता कोणगे ट्यून घालतात कोणगे सिंग करतात पूण कितेंय जावं कशें जाल्यारय आमचे कोंकणीची उदरगती जायची म्हणले एक आशा तें जायजें सगळ्यांची आमची आशा खंडीच जायजें वय आतां आमची उदरगती खंडीत जावन पावना न्ही गे कोंकणीक पावना पाठिंबो पावना पाठिंबो पावना आतां म्हणजे तुजें सांगचें जाल्यार आतां म्हजे कडेन इतलीं पदां आसात हं. कोण मुखार येता हं. तुजे कडेन पदां आसा करता सण करता म्हजे कडेन पदां आसा तातूंत मुखार येयलो एक म्हजो फ्रेंड तो आज देवादीन जाला हं. लॅन्सी पिंटो हं. ताणें काडली कॅसेट ती एक्चुअली पयशे प्रोड्युसर तो हं. हांवें काडली कॅसेट हांवें पयशे काडलो ताका न्ही गे तुज्या आज लागीं तुमच्या लागीं 400 पदां आसात ती बरयल्लीं पुरो उतरां तुमच्या लागीं आसात की घरा आसात बरोबर आसात आसात तर आज कोणी एकलो मानेस तुमची येवन कवळी काडटा म्हळ्यार तुमी ती दिवंक तयार आसात खंडीत दिवंक जाय खंडीत दितात हय आनी कोंकणीची सेवा करूंक तुमी तयार आसात खंडीत न्ही गे हो. रण्याब आं. तुमी इतलीं पदां रचलीं फिल्मां की पदां तुमी बरयलीं तर संगीत तुमचें प्रोफेशन जावन कित्याक तुमी घेवंक ना कित्याक म्हळ्यार संगीत म्हजी हॉबी प्रोफेशन न्ही वय हांवें केल्ली ITI मेकॅनिकल ड्राफ्ट्समॅन कोर्स केल्लो हांव तातूंत मुखार गेलो म्हणजे प्रोफेशन तें तेजो जावन संगीत हांवें ताका म्हळ्यार खुशीन दवरूं ना तेजे सांगता कामय केलें संगीताची सेवाय केली न्ही गे तुमी तुमचें शिकप जाल्या उपरांत खंयसर वावर केलो तुमी हांवें पयलो बॉम्बे केलो बॉम्बे रतन शाह इंटरनॅशनल रेक्टिफायरान तातूंत ड्राफ्ट्समॅन काम केलें हांवें ताचे उपरांत मस्कट गेलो हांव तें काम केलें मस्कतानूय तेंच काम वय वय कितलीं वर्सां आसल्यां थंयसर मस्कतांत हांव 3 वर्सां जालो चड नातलो चड तेंप बॉम्बेंत जाता बॉम्बेंत जालो 15-16 वर्सां म्हणसर बॉम्बेंत जालो आतां तुमी कितें करनासात आतां रिटायर्ड म्हळ्यार रेस्ट आजकाल जावं ते बोंदेलान जावं दी हेर जाग्यार जावं दी सबार तरणे तरणे कलाकार उब जातात हय त्या तरण्या कलाकारांक कितें सांगूंक तुमी आशेतात मुख्य जावन कलाकारांनी जरी तरी तो कोंकणो तांणी कोंकणींत सेवा करूंक जाय कोंकणीचेंत ट्रेंड धरूंक जाय कोंकणींत बरशीं घालनाय आजकाल हांव आयकता कोंकणी पदां वेस्टर्न स्टायल आयकूंक बरी जाता पूण कोंकणी संस्कृती ती न्हय पयलें आतां पळय तूं एक MC फोन करताय हॉलांत गेल्यार काजारा गेल्यार ती काजाराची पदां येताना मनशाक एक आयिल्ल्या बरी संतोश आनी एक आमचें मन जिम जावचें तेंपरा तळीं पदां येताना एक खुशी जाता उरलीं पदां कितेंय म्हणून दिता स्टेजीर रावन घाले म्हणून दिता रडो नाका बाय तें पद म्हणटाना आजून म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येता तूं पातयेसो नाय तें उपसून दिताना वसून येताना आजून म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येतात म्हजी पतीन म्हणटा काल्या रडटाय गे पूण म्हाका वसून दिवचें न्ही तरी त्या चेडवाक वसून दितना ते कांतार म्हणटाना कितले फिलिंग्स त्या कांतारांत आसात आतां आमी पदां करतना ते फिलिंग्स ना जाल्यार कोंकणीचे सबार तेंपा आदीं तें पद म्हणटाना रडनातली चेडवां रडटालीं हय आजकाल रडटात की ना कळीत ना आसतात ना तो संतोशान आसतात पूण म्हणजे कोंकणीची संस्कृती ती मोडीन आसतना त्याच प्रमाणान तो वचचे शिवाय ताका वेस्टर्न संस्कृती कुडसून पदां घडचीं आसात पळय तें समान न्ही तें करूं नजो पूण कोंकणी पदां वेस्टर्न रितीन गावयेत की काले म्हणटात तुमी समानी म्हणटात समानी कित्याक म्हळ्यार तुका जस्ट एक ल्हानसो दृश्ट सांगता म्हज्या घरांत घडयल्लें म्हज्या भयणीच्या धुयेच्या काजाराक तांचे म्हणजे न्ही तांचे घरा पुरो इंग्लिशींत उलयतात ती बॉम्बे इंग्लिशींत उलयता इंग्लीश लास्टाक एक प्रेस मनीस उठून कितें म्हणलो जाणा तूं एक गांवचें उडया रे एक गांवचें उडया काली बुरो पाप ताका कोंकणी आयकोंक अशें ती गांवची ती कोंकणी ताका कितलें मोल आसा म्हणलें तें आतांच्या तरणाट्या आतांच्या भुरग्यांक गुट्ट
न्ही सडावत आतां पर गांवांत जावन दी मस्त जाण आमचो लोक भायल्या गांवांत वावुरता वय पूण तांच्या भुरगीं पुरा इंग्लीश मिडियमाक गेल्यार मस्त लोकांच्या घरांनी कोंकणी उलयतात हां तें आनी बरें तीं भुरगीं नितळ कोंकणी हां. उलयतात आनी हांवेंय पळयलां साबार कडेन हां. देखून सगळां उलयनात म्हणलें दुरसोणी ना. तें सारकें न्ही म्हूण म्हाका सारकें भोगता. सारकें न्ही न्ही गे हय सारकें न्ही थोडीं उलयतात पूण आसाच उलयचें आमची मायभास आमी विसरनाय वय तें विसरल्यार आमकां आमी कोंकणींत न्ही सारकें कोंकणींत न्ही वय तें म्हजो एक संदेश एका भयणीच्या काजाराच्या वेळार आपल्या भावान भयणी विशयान चिंतून लिखलेलें पद आसा भयणी हें सुबेत सेंटिमेंटाळ पद आतां आमी आयकुया. तूं आमच्या बागींतलें सोबीत सुंदर तुजें रुपणें बारा सोरोन तेरा लागीं देखून माळो तुका वेलें भयणी मुजे भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी सुखा संतोषान तुज्या न्हवऱ्याच्या घरी सांबाळ तुजी जिणी भयणी मुजे भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी सुखा संतोषान तुज्या न्हवऱ्याच्या घरी सांबाळ तुजी जिणी आमच्या तूं आसलें हांसून खेळून वळू जाल्लें थोड्याच तेंपान प्रायेन बरो तशें दुसऱ्यांचें तूं जालें भयणी मुजे भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी सुखा संतोषान तुज्या न्हवऱ्याच्या घरी सांबाळ तुजी जिणी भयणी मुजे भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी सुखा संतोषान तुज्या न्हवऱ्याच्या घरी सांबाळ तुजी जिणी तुका दिताना देवता दोळ्यांनी दुखां न्हवऱ्याच्या घरी तूं चलतोस गो भयणी विसरो नाका आमकां भयणी मुजे भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी सुखा संतोषान तुज्या न्हवऱ्याच्या घरी सांबाळ तुजी जिणी भयणी मुजे भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी सुखा संतोषान तुज्या न्हवऱ्याच्या घरी सांबाळ तुजी जिणी सुखा संतोषान तुज्या न्हवऱ्याच्या घरी सांबाळ तुजी जिणी. देव बरें करूं मानेस रोणी बोंदेल भयणी विशयान लिखिल्लें पद आमकां बोगणां आनी उमाळे हाडूंक शकलें. निमाणें आमच्या दायजिवळ टीव्हीच्या सर विक्षकांक रोणी बोंदेल कितें सांगूंक आशेतात. दायजिवळ टीव्ही आतां दिसाय की बरें काम करता सांडिल्ले कोणशांत आसले तांकां बरो ओन हाडन आमी कोणाक सांडू ना ते तांचे चिंता तुमी सांडू ना लोकांन आमच्या समाजान सांडिल्ल्यांक दायजी वर्ल्ड लागीं हाडटा लागीं आनी आतां म्हाका जालें रे म्हाका जालें रे दायजी वर्ल्डान धाडलें सारकें
दोरेमी पण म्हाका मुखार हाडलें Right. ते मुजे पोर आकाशवाणीन काडले जाल्यार तें दोरेमी फक्त नाही गे ताणीन ते केल्लें म्हळ्यार आज दायजी वर्ल्डान तुमी दोरेमीपान आज म्हाका मुखार हाडला सारकें तें तली कामां तुमी केल्ल्यान तुमकां देवाचें आशिर्वाद आसा खंडीत आनी की तुमी मुखार तें करा तुमकां देव बरें करूं आमच्या संस्थाक तुम्ही खंडेचान सर बरें मागलां तुमचेंय बेसांव घेता आनी आमच्या सर विक्षकाचेय बेसांव आमी घेता आनी प्रत्येक तरान मानेस्त रोनी बंदेलान आज कितें आमकां एक मार्गदर्शन दिलां आमची कोंकणी उलोवया आमच्या घरांनी कोंकणी उलोवया आमच्या भुरग्यांक आदर्श आमी दिवया हें अशें सांगून ह्या अपुरबायाच्या कार्याक दोरेमीपा कार्याक तुमी आयल्यात तुमच्या मनांतली बोगणां काळजांतली उमाळे सगळे आमच्या लोकांच्या मुखार तुमी उसारल्यात परत आमच्या दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या नांवी आनी दोरेमीफा टिमाच्या नांवी तुमचो उपकार बावडटा आनी तुमच्या वावरांत तुमकां हांव जैत मागता देव बरें करूं देव बरें करूं देव बरें करूं दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या जी स्टायल दुसरी जाली म्हाका हांसू आयल्यो एक मिनीट तिशीन बाय ओकले वळोवन ना ना हे रिटेक करता कित्याक वळोन ताणें तिशीन पळयल्यात फिल्माक आनी कोवळेक संगीत रचूंक व्यत्यास कितें आतां सांगलें न्ही हांवें तें तशें फक्त रिपीट करचें ती सोय जाल्या दायजी टीव्ही ताजें केल्लें फूल कशें दायजी 24/7 तेका म्हणटात तुमी दायजी टीव्ही ते दायजी वर्ल्ड टीव्ही 24/7 हय